सांगाता मेळटा थंयसरा साहाव तांचे मोदेगात थंयसर दोग वाटे सांगाता मेळटा थंयसरा साहाव तांचे मोदेगात येतलो रावतलो तांकां सांगात दितलो जिवितांचे भेसावानी वर्ते करतलो येतलो रावतलो तांकां सांगात दितलो जिवितांचे भेसावानी वर्ते करतलो बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन आमच्या आसम्या जेजू क्रिस्ताची ती कृपा देवा समोग आणि पवित्र आत्म्या सवे आम्ही जोडलेलो वो एकवट सदांच तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो म्हज्या मोगाच्या भावानो आणि बहिणीनो हर एका नव्या वर्षाच्या मोद्याने रातीच्या त्या मिसावळार या सकाळीच्या मिसावळार हर एका वर्सा सुखान असताना मिसा उपरांत एक आशीर्वाद लोकांक हे जग दिता हर एका वर्सा त्या दिसा मात्र ताजो आमी उगडास करता दुसऱ्या दिसा ताजो कोणाक उगडास उराना आनी कितें म्हणून बेसांव दिता सरस परस उजवाड तुमचेर परजळो म्हणून कितें आमी बेसांव दिता सरस परची शांती तुमचे सवे आसो म्हणून कितें आमी बेसांव दिता सरस परस तुमचे सवे आसो न्हू तुमच्या सर गरजान तुमकां पावो म्हणून केदें वर्तें बेसांव पळया भाव भयणी हरे दीस उडास करा देखून कोणाक हांवें नातालां फेस्ता वेळार तांच्या घरांनी हांवें ते संदेश धाडला तातूंत बेसांवांनी तें बेसांवाचें पत्र हांवें धाडलां सगळें वर्सभर तुमचेर तुमच्या कुटुंबाचेर जेजूच्या नांवान सरस्प्रसो आशीर्वाद पडोवन दी म्हणून आशीर्वाद न्हय शिराप आशीर्वाद भाव भयणीनो न्हय ख्यास्त देखूनच भावा रिचीन सांगलें न्ही वडोल कितलें सोबीतकान सांगलें धाकले दिवन सांगलें कितें देवाक मानवाना तें भायर उडया कितें देवाक मानवा आतां तेंच भितर दवरा आज आमी निचेव करया ताका मानवा आतां तें आमी करता तर ताणें बसयलां शांती ताका मानवाल्ल्या मनशांक ह्या संवसारी शांती तुका जाय देवाक मानू आता तें कर मनशाक मानू आता तें करूंक वचनाका तुमच्या कुटुंबात शांती जाय सगळें कुटां मेळून देवाक कितें मानू आता तें करा पेल्याक या शेजारच्याक न्ही तुमच्या कुटुंबात शांती आसतली गो बायलां मध्ये शांती जाय देवाक कितें मानू आता तें तुमी दोगांय मेळून करा तुमकां दोगांयकी शांती आसतली आज भावा भयणीनो फाटल्या 23 वर्सां जावन म्हजी शांती हांवें वगडावंक ना हांव वगडावचो ना कित्याक म्हजें कामच देवाक महिमा दिवचें काम आनी ह्या कामाक तुमी भागीदार जाल्यात देखून देवाचो भरपूर आशीर्वाद तुमचेर हर एकल्याचेर तुमच्या कुटुंबाचेर तुमच्या भुरग्यां तुमच्या हर एका कामाचेर वावराचेर सर तुमच्या वावंटीचेर पडोवन दी म्हणून मागता आसतना जर तर आमी देवाक महिमा दिवंक चुकल्या जर तर हे आशीर्वाद जोडूंक देवाक मानवा आतां तें करूंक आमी चुकल्या तर देवा लागचें बक्षाने मागया आनी हेरांक तशें करूंक आमी शिकोवंक चुकल्या तर एकामेका लागचें बक्षाने मागया आनी म्हणया हांव पातकी सरपदरा देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव हांव सारून सांगता मनान चिंतून तोंडांत उसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पथकां केल्या हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध ह्या पासून सदांच अंकवार मुवी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्वता देवा लागीं विनंती करत म्हणून प्रार्थना सर पदवेदार देव आमची काकलूत करून सर आमची पातकां बगसून आमकां ससणीच्या जिविता पावो सोबिया का
काकुतर सोमिया काकुतर Krista काकुतर Krista काकुतर सोमिया काकुतर सोमिया काकुतर महिमा देवा गोत्सर्गी आणि शांती ताच्या इष्टात संसारी सर्वेस पोरा देवा सर्गीच्या राया सर्पद्वेदार देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका धीर वाजता तुझ्या थोर वैभव बापाचो आम्ही तुका वाखणता सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्यास पुत्र सोमिया देवा देवाची शेळी तो संसाराचे पाप काढताय आमची काकलूत कर तू बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणे मानून घे कितल्याक पवित्र आज्ञा सांगताती देव बापाचे महिमे जेजू क्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर प्रार्थुया सर्गीच्या बापा आमच्या रचणारा आणि पोसणारा जीव दातारा आणि सांभाळणारा तुझ्या पायांतळा आम्ही आयल्या तुझ्या पुता जेजूच्या नावान तुवें बसयलेलें ते जिवीत जोडूंक आनी ते आमच्या भावा भयण्या सवे वांटून घेव तर आमच्या काळजांनी मौनांनी भरती शांती आनी समाधान संतोष आनी उल्हास मोग आनी मायपास दया आनी काकळूत आनी आमी आपणावन ती हेरांक दिवंक तूं आमकां फावो कर हे मागणी आमी करता ते आज तुझ्या पुता जेजूचे नावे आमेन. गणना पुस्तकांतले वसप अवसर सो वळ 21-27 सुरेशपरान मैजेक म्हळें आरोना कडेन आनी ताच्या पुता कडेन उलोवन तांकां सांग तुमी इस्रायलितांक हे परी आशिर्वाद दिवंक जाय तुमी तांकां सांगा सोरेस्पोर तुका आशिर्वाद दिवं आनी तुका सांबाळूं सोरेस्पोर आपल्या मुखामळाचो प्रकाश तुजेर पांखूं आनी तुजी दया करूं सोरेस्पोर आपले मुखामळ तुका दाखोवं आनी तुका शांती दिवं अशें ताणें म्हळें ताणें म्हजें नांव इस्रायलिताचेर उलो मारूंक जाय आनी हांव तांकां आशिर्वाद दितलो देवाचें उतर हें देवाचे उडुपकार संसाराचे रचन जाले देवाच्या उतरार उजवाड फांकलो काळोख संपलो ताच्या एका सुत्रान उजवाड फांकलो काळोख संपलो ताच्या एका सुत्रान गलात बरयल्ल्या पत्रांतलें वाचप चॅप्टर 4 वर्ड्स 4-7 पूण नेमलेलो काळ भरती जातच देवान आपल्या पुताक धाडलो एके स्त्रिये थावन तो जल्मालो आनी नियमशास्त्रा खाल आसलेल्यांक सुटका दिवचे खातीर आनी आमकां आपले धर्मदूत करचे खातीर नियमशास्त्रा खाल तो जल्मालो आमी भुरगीं म्हूण दाखोवचे खातीर देवान आपल्या पुताचो
आत्मो आमच्या अंतस्करणांनी धाडलो आनी तो आब्बा बापा म्हणून व्हडल्यान उलो करता. तर तूं ह्या फुडा गुलाम न्हय बगर पूत आनी पूत देखून देवाचे खुशेन दायजाचो वारिस्तारी तूं जालाय. देवाचे उतरें. देवाचे उडोपकार. हालेलुया सर्वेस्पोरा जय जय जय. हालेलुया सर्वेस्पोरा जय जय जय. हालेलुया सर्वेस्पोरा जय जय जय. सर्वेस्पोरा जय जय जय. तुझ्या सर आज्ञा हांव भक्तीनी आयता. तुझी नियमा उर्बेन हांव पाळटा. तुझे सर उपादेश हांव ते पातयेता. सोम्या ताचो मोग करता. हालेलुया सर्वेस्पोरा जय जय जय. हालेलुया सर्वेस्पोरा जय जय जय. हालेलुया सर्वेस्पोरा जय जय जय. सर्वेस्पोरा जय जय जय. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. सालुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सोम्या. लुकाचो शुभवर्तमान अवस्वर 2 वळो 16 तावन 21 पर्यंत. लुक्स गॉस्पल चॅप्टर 2 वर्स 16 to 21. आणि धावाधावी वचून मोरयेक झुजेक आणि खावण्यांत न्हिदलेल्या बाळकाक तांणी देखले. बाळकाक पळयतच ताचे विशयांत देवदूतान सांगलें सकट तांकां समजलें. आनी गवळी सांगताले तें आयकल्लीं सगळां अजाप पावलीं. पूण मोरी ह्यो सरसंगती आपल्या काळजांत जागोवन दवरून त्यो आठयतली. शिकी गवळी आपणे आयकल्ल्या आनी पळयल्ल्या संगती पासत देवाची महिमा गायत आनी ताची स्तुती करीत फाटीं गेले. सगळे देवदूतान सांगल्या प्रमाणेच घडलें. बाळकाक 8वो दीस भरतास ताका सुनात करतना जेजू म्हणून नांव दवरलें. हें नांव तो गर्भी समावच्या आदींच देवदूतान दिल्लें. हें नांव तो गर्भी समावचे आदींच देवदूतान दिल्लें. देवाचे उतर हे. वाखणे तुका क्रिस्ता. म्हज्या जेजूतय म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, 2 हप्त्या पयलें बाबा सुनीलान दिल्ली एक ल्हानशी साक्ष तुमच्या मुखार हांव दवरतां. तो ताच्या घरांत शांती सोदून आसलो खंय, समाधान सोदून आसलो खंय. ताजो बापूय घट्ट पियेतालो, देखून पियेल्यार शांती मेळटा म्हण ताणें पिवंक सुरू केलें खंय. शांती मेळोंक ना, भलायकी उरोंक ना, आसलें होगडायलें. पयशे केल्यार शांती मेळटा म्हणून तो भायल्या गांवाक वचून पयशे करूंक पळयले, पयशे जोडले. पयशे जोडल्यार ही शांती मेळोंक ना, या असली शांती उरोंक ना. नवें घर बांदून नव्या घरांत विंगड रावल्यार शांती मेळटा म्हणून पळयलें. नवें घर बांदलें पूण त्या घरांत रावूंक ताका फावो जावंक ना, तें ताणें विकलें म्हणटा. आनी कोणें सांगलें त्या पलाण्या मनशाक वचून मेळल्यार शांती मेळटा म्हणून त्या पलाण्या मनशाक ह्या पंडिताक वचून मेळोन आयलो जाल्यार ताका शांती मेळोंक ना. आनी कोणें सांगलें तो एकलो आनी एकलो आसा मंत्रवादी, ताका तूं इतले दिल्यार तो तुका शांती तुका आनी तुज्या कुटुंबाक जोड दिता म्हणून थंय गेलो. 10,000 रुपया ताच्या पांयां तळा दवरले. फाटीं आयलो, पळयतना सगळी आसली शांती कुटुंबांत तांणी होगडायली. निमाणे ताका शांती मेळ्ळी खंयसर म्हणून ताणें सांगलें. जेन्ना देवाचें उतर ताणें आयकलें,
शांतीचो कुंवार कोण म्हण ताका समजालें. शांतीच्या कुंवाराच्या पांया तळा तो आयलो. त्या दिसान फाटल्या 2-3 वर्सां जावन ताका मेळिल्ली ती शांती, ताच्या कुटुंबाक मेळिल्ली ती शांती अजुनूय आसा आनी तांणी होगडावंक ना आनी तो होगडावचो ना. शांती सोवें तो जियेता. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. देखून सांगें तुमचे खातीर एक बरें कंतार घडलां. तुमी त्याच प्रमाणे ह्या भावा प्रमाणे सुनिला प्रमाणे सोदून आसात. आमी हर एकले सोदून आसा. खंय मेळटा, कोण दिता, खंय गेल्यार म्हाका लाभता म्हणून. तशें हांवें चिंतलें 23 वर्सां पयलें हो संवसार म्हाका शांती दिता म्हणून, ह्या संवसारांतली म्हाका शांती दितात म्हणून हांवें चिंतून हांव जिवन आसतना म्हाका कळिल्लें सत तुमच्या मुखार दवरता आनी गायता. हेने तेने सोदलें थंय हांगा सोदलें, दीस रात हांवें सोदलें सोदलें. हेने तेने सोदलें थंय हांगा सोदलें, दीस रात हांवें सोदलें सोदलें. सांतांचें नांव काण हांवें सोदलें, जाग्यांचें नांव काण हांवें सोदलें. सांतांचें नांव काण हांवें सोदलें, जाग्यांचें नांव काण हांवें सोदलें. मेळोंक ना मेळोंक ना मेळोंक ना कांय, मेळोंक ना मेळोंक ना मेळोंक ना थंय. मेळोंक ना मेळोंक ना मेळोंक ना कांय, मेळोंक ना मेळोंक ना मेळोंक ना थंय. हेने तेने सोदलें थंय हांगा सोदलें, दीस रात हांवें सोदलें सोदलें. आंगोण घालना हांवें सोदलें, दिता म्हूण भासावन सोदलें. आंगोण घालना हांवें सोदलें, दिता म्हूण भासावन सोदलें. मेळोंक ना मेळोंक ना मेळोंक ना कांय, मेळोंक ना मेळोंक ना मेळोंक ना थंय. मेळोंक ना मेळोंक ना मेळोंक ना कांय, मेळोंक ना मेळोंक ना मेळोंक ना थंय. हेने तेने सोदलें थंय हांगा सोदलें, दीस रात हांवें सोदलें सोदलें. वात पेटोवन हांवें सोदलें, चीट काडून हांवें सोदलें. वात पेटोवन हांवें सोदलें, चीट काडून हांवें सोदलें. मेळोंक ना मेळोंक ना मेळोंक ना कांय, मेळोंक ना मेळोंक ना मेळोंक ना थंय. जेजूच्या नांवान हांवें सोदलें, जेजूक उरलो मान हांवें सोदलें. जेजूच्या नांवान हांवें सोदलें, जेजूक उरलो मान हांवें सोदलें. मेळ्ळें म्हाका मेळ्ळें म्हाका मेळ्ळें म्हाका दान, मेळ्ळें म्हाका मेळ्ळें म्हाका मेळ्ळें समाधान. मेळ्ळें म्हाका मेळ्ळें म्हाका मेळ्ळें म्हाका दान, दिलें ताणें दिलें ताणें दिलें समाधान. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. फाटल्या 23 वर्सांत हांव तेंच आपणावन आसा, तेंच घट्ट धरून आसा. म्हाका मेळिल्ली शांती, म्हाका मेळिल्लें समाधान संवसारांत हांव न्हय भावां भयणीनो. म्हाका मेळची शांती, म्हाका मेळचें समाधान खाणा जेवणा वरवीं न्हय भावां भयणीनो. म्हाका मेळचें समाधान, म्हाका मेळची शांती तुमी दिल्ल्या दाना वरवीं न्हय मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो. म्हाका मेळची शांती, म्हाका मेळचें समाधान तुमी म्हाका वयर दवरल्या वेळार न्हय म्हज्या मोगाच्यान. हांवें जोडल्या शांती म्हज्या जेजूच्या पांयान तळा. हांवें आपणायला मोग म्हज्या जेजूच्या पांयान तळा. हांवें आपणायले जन्माय म्हज्या जेजूच्या पांयान तळा. हांवें जोडलां हें जिवीत म्हज्या जेजूच्या पांयान तळा. जोडलां देखून हांव तुमचे सगळें वांटून घेवंक शकता. आपणायलां देखून आपणाचें म्हणलें तुमकां दिवंक सोदता आनी कोणाचें न्हय. देखून सोदा मातेवाच्या वांजलांत आवाज 6 आनी वळ 33. सोदा विजा न्हय, सोदा काम न्हय, सोदा जागो न्हय, सोदा नवे फ्लॅट न्हय, सोदा नवी साडी न्हय, सोदा नवी भांगाराची चेन न्हय. सोदा कितें सोदा? ऐका,
देखून सोदा तुम्ही सोदा तुम्ही पहिले देवाचे राज देवाचे राज सोदा आणि ताची खुशी सोदा आणि ह्यो सर्व वस्तूही तो तुमका दितलो. ताचे राज सोदा, ताचे राज बांधा, नाही तुमचे राज. ताची खुशी सोदा, नाही तुझी खुशी आणि कोणाची खुशी. देखून फादर जेरी कोणाय मुखार बागना म्हणल्यार असो अर्थ वता, पूण ताच्या मुखार हांव बागता. तो कितें म्हाका सल्ला दिता, सुचन दिता, संदेश दिता, तो हांव पाळटा, पूण तुमचो हांव पाळिना. सोदा तुमी ताचे राज आणि ताची खुशी आणि ह्यो सर्व वस्तूही तो तुमका दितलो. सर्व वस्तू तो तुमकां दितलो. हळूहळू बाबा मॅक्सीन सांगले मोरजेच्यो न्ही गरजेच्यो. आज मनशां मोरज्यो चड जाल्यात, गरज्यो न्ही त्यो. आसो न्ही परतान घेवचे त्यो गरज्यो न्ही, त्यो मोरज्यो. हांग बोर घालूंक जायतें आसा जाल्यार आनीक नवे काणी येता, गरज्यो न्ही मोरज्यो. खावंक जायतें आसा जाल्यार आनीक नवे खाता, मोरज्यो. घरा रावंक आसात आनीक नवी बांदता याद सोदता, मोरज्यो. देखून माथ्यावाच्या मांजलां 10:5 वळी एक जेजून सांगला, अंतस्करणी दुर्बळी तांचे जावन आसा सर्गींचे राज. ऐका, आपूण दुर्बळी संवसारांत दुसऱ्यांक सरी केल्यार हांव दुबळो. म्हजे कडेन ना आस्त, ना भांगार, ना घर, पण म्हजे कडेन आसा म्हजो देव म्हणून चिंतेली. कितें जावन आसात? आपूण दुर्बळी म्हणून जाणा आसात ती कितली भागी सर्गींचे राज तांचे. मोगाचे न्हू, दुबळीकाय म्हळ्यार संवसाराची दुबळीकाय न्ही, कालतेपण देवा मुखार. म्हाका रचलोलो म्हजो देव आसा, तो म्हाका राखता मात्र, तो म्हाका पोसता. रचलो देव आमकां पोसता, पोसचो देव आमकां राखता. म्हणा कितें मी स्तुती करुया सर्वेस्परा वकानुया धन्या देवा. कालच्या दिसा म्हाका सकाळी एक मेसेज आयली. कोण देवाक मानवाला तो केदीस बुकेवचो ना, ताका भीक मागची गत येवची ना. कोण देवाक मानवाला तो केदीस बुकेवचो ना, ताका तिका तांकां भीक मागची, रीण काडची गत येवची ना. आज घडघड्या बरी देवाचे उतार आमच्या काळजांत रंबास. त्या दाळ आमकां कळटलें भीक मागची गरज ना, रीण काडची गरज ना. म्हजो आदार म्हज्या देवातावन येता म्हणल्यार तुमकां समजतलें. देखून म्हज्या एका कांतरांत हांवें सांगलां, दुबळे कायेंत धैर्य सांबाळ खावजे नाका, कोणाय लागीं भीक मागून तूं वसा नाका. दुबळे कायेंत धैर्य सांबाळ खावजे नाका, कोणाय लागीं भीक मागूंक तूं वसा नाका. आपयताका राखून आसा तुका तो आपयताका. कोणाक? थोडी आसा जावं पुरो हांगा तुमचे मोदे. हांवें दिताना कशें समजून दिलें, देवाचें काम म्हूण दिलें. आतां सुरसुतलें आसल्यार भावां भयणीनो तुमकांच तुमी सारा. देव कोणाय लागीं ताच्या गरजेक, ताच्या मिसावाक, ताच्या महिमेक कोणाय लागीं देव भीक मागना. देवाच्या कामाक देव कोणाय लागीं भीक मागना. देवाच्या कामाक दिताना तुम्ही भीक दितात म्हणून चिंतून दिल्यात ते तुमकांच वाईट. पण देवाक द्या म्हणल्यार तुम्ही दिता जाल्यार तुमकां जातलें जैत. आज हांगासर पवित्र आत्मा म्हाका कितें प्रेरण दिता तें हांव सारतलो. कितें जाय तुका आनी म्हाका आमकां संवसार गी 2 दिसांचो 4 दिसांचो
मात्र 3 कासांचो वो संसार देवसार असो, पण आम्ही संसाराक चिटकोन रावल्या, संसाराक लाभदोन रावल्या. देखून ते कांतार म्हणटा न्ही, हो संसार तुका सांडीत तरी सांडता, एक दीस सांडतलो भियेनाकात. हांव सांडसोना तुका हर मनीस तुका करीत अनाथ तरी अनाथूनय म्हाका. हांव मनशां पाती येना, हांव मनशां पाती येना. कित्याक तितले धाकले म्हजे कडेन आसात. म्हज्याच सावळ्यांत म्हज्याच आतां काल म्हज्याच वेंगेंत म्हणल्यार बरी म्हज्याच आसले. हास कांयच कारण नासतना उलटा जाल्यार मनशांक हांव पाती येना. पण म्हज्या देवाक, म्हज्या जेजूक, म्हाका संपूर्ण स्वता वन पावच्या म्हज्या पवित्र आत्म्याक तुजेर हांव फात येता. जेजू मोगाळा तुजेर हांव फात येता. जेजू मोगाळा कश्टांची मोळां म्हजेर आयल्या वेळा तुजेर हांव फात येता. जेजू मोगाळा म्हजी पाती आनी म्हज्या जेजूचेर तो म्हाका साणिना, तो म्हाका सोडिना. मात न्ही ताका हांव सत मानता. देखून ताणें म्हाका आज घट्ट धरला, हांवें ताका घट्ट धरला. देखून ताजी शांती म्हाका सुखाना, ताजो उजवाड म्हजेर परजळचो तो न पयस जायना. आज हांवें जोडलेलो उजवाड संवसारांत हांव न्ही, मनशांत हांव न्ही. हांवें आपणायला तो दैवीक उजवाड. उजवाड म्हणल्यार देवात हांव. कित्याक देव जावन उजवाड म्हणटा देवाचें उतार. जुवांचें पयलें पत्र आवस्वर 1 आनी ओळ 5. जुवांचें पयलें पत्र आवस्वर 1 आनी ओळ 5. देव म्हळ्यार उजवाड. जेजू जावन आसा उजवाड. पवित्र आत्मा जावन आसा उजवाड. देवाचे उतारी जावन आसा उजवाड. ऐका, आमी ताचे तावन आयकल्लो आनी तुमकां परगट करता तो संदेश हो. देव म्हळ्यार उजवाड. देव म्हळ्यार उजवाड. देखून जायच्या पयल्या वचपांत आमकां आयको मेळ्ळें ताजो परजळ, ताजो उजवाड तुमचेर प्रकाशीत जावं. देव म्हळ्यार उजवाड. आज उजवाडांत रावा, उजवाडांची कामां करा. फाटल्या दिसा बागी कोटा म्हणल्यार शिकोवन तुमी आयकोणे. हाच्या पयलें सांगलां, आतांय सांगता तुमकां, 17 दीस सांगता. आजकाल उजवाडाक जायनात. जाता सगळीं खारी काळोखांत, आनी काळोखांत जिन्स जातात उरतात. म्हाका मागण्यांत देवान उगडापें केल्लें सती. पयलींच्या काळार मालगड्यांच्या काळार सगळीं खारी दिसाक जातालीं, दिसा उजवाडाक. काजाराचें लग्नाचें कार्य उजवाडाक जातालें. पण आजकाल सगळीं राती जातात आनी रातींत काळोखांत ताकेर जातात. वैज्ञानीक पळय बरोवन दवर आनी म्हजी सिग्नेचर काडून घेया. देव म्हळ्यार उजवाड. जुवांच्या वांजेलांत आवस्वर 8 वळ 12. देव म्हळ्यार उजवाड. आनी मनीस जाल्लो देव, संवसाराक आयिल्लो देव, जेजू जावन आसा उजवाड. ऐका, जेजू परत्यान तांचे लागीं उलोवन म्हणालो, हांव संवसाराचो उजवाड. जेजू जावन आसा उजवाड. देखून आमी म्हणटा उजवाड आयला, उजवाड आयला, संसाराचो उजवाड आयला. जेजू आयला, जेजू आयला, सोडवोन दा जेजू आयला. उजवाड. पवित्र आत्मोय जावन आसा उजवाड. तो तुमकां स्वताच्या वाटेन चलयतलो, संपूर्ण स्वताक तो वन तुमकां पायतलो आनी सत तुमकां सुटका दितले म्हणटा देवाचें उतार. जुवांस वांजेला वस्वर 16 वळ 13. जॉन 16 and verse 13. सताचो पवित्र आत्मो, पवित्र आत्मो, सताचो पवित्र आत्मो. सत म्हणल्यार देवाचो, सत म्हणल्यार जेजूचो आत्मो, पवित्र आत्मो तुमचेर आयिल्ल्या वेळार तुमकां तो संपूर्ण सताक वन तुमकां तो पायतलो. अर्धे अर्धें कुरेंनी संपूर्ण सताक वन पायतलो. तो आपलेच तकी कांयच उलोवचो तो ना. आपलेच तकी कांयच उलोवचो ना. आपणे आयकल्लेंच तो उलयतलो. आपणे आयकल्लेंच तो उलयतलो. ह्या शिवाय फुडें घडच्यो आसा त्यो संगती तुमकां तो कळयतलो. घडोवंक आसा त्यो सगळें तुमकां कळयतलो. आनी तुमकां कळयतलो त्यो संगती
तो मुजे तावन घेतलो म्हजे तावन घेतलो आणि अशें म्हाका महिमा दितलो. देवा असो प्रेरकत्म तुजेर आसा वय तर महिमा देवाक, महिमा बापाक, महिमा पुताक, महिमा पवित्र आत्म्याक. न्हय मनशाक, न्हय संस्थ्याक, न्हय हुद्द्याक, न्हय पदवेक, न्हय सिंहासनाक, न्हय एका जाग्याक, न्हय खंयच्या संतांक, न्हय खंयच्या संतिनीक. देवाचो प्रेरकत्म कोणाचेर आसा म्हणल्यार असो अर्थव तो या ती देवाक महिमा दितली. देखून तो प्रेरकत्म कितें म्हणून आयच्या दुसऱ्या वचपांत आमकां कळोवंक आसा. पूण ताच्या पयल्या वचपांत गणशास्त्रांत अवस्वर 6 वळ 22 ते 27 आमी आयकले. कितें आयकले? हें आपणाया भाव भयणीनो, ह्या खातीर जियेया, हें खंय मेळटा म्हणून सोदून वसा, तें मेळ्ळ्यार ते मागीर वगडाय नाकात, घट्ट धरा, तातूंत थीर रावा. देखून कितें तें जावन आसा? गणशास्त्र अवस्वर 6 वळ 22 ते 27. सर्वेस्परान मोइजेक म्हळें, मोइजे कोण? सोम्याचो सेवक. देवान विंचलोलो, मनशान विंचलोलो न्हय. देखून साबारपणी आमी मनशान विंचलेल्याक वयर दवरता, देवान विंचलेल्याक आमी खोट मारता. आतां आयका, देवान मोइजेक म्हळें आरोना कडेन आनी ताच्या पुता कडेन उलोवन ताच्या पुता कडेन आरोना कडेन उलय. ताचे पूत लेवी म्हणटात उपरांत ह्या जग जावन ते काम मुखारसून व्हरूंक म्हणून विंचलेले. आरोना कडेन उलय, ताच्या पुतां कडेन उलय आनी सांग, तुमी इस्रायेलीतांक हे परी आशीर्वाद दिवंक जाय. इस्रायेलीतांक म्हणजे देवाच्या परजेक हे परी आशीर्वाद दिवंक जाय. कितें म्हणून? तुमी तांकां सांगा, सर्वेस्पर तुका आशीर्वाद दिव, सर्वेस्पर तुमकां आशीर्वाद दिव, सर्वेस्पर तुमकां आशीर्वाद दिव. फाटल्या दिसांनी म्हज्या भावा सोबत काजार जावन आयलो, म्हज्या भयणी सोबत काजार जावन ती सकट गांवाक आयली. कित्याक आयली जाणात की? मलगड्यांचे बेसांव मागूंक. मलगड्यांचे देखून म्हजे कडेन बेसांव मागूंक येयले. मागीर हांवें तांकां सैऱ्यां करी आपोवन व्हेलें. तांचे कडेन वचून सगळ्यां कडेन वेता पयलेंच म्हणटात आवय बापूय भयण आनी भावजी म्हणटात, पयलें बेसांव मागा, पयलें बेसांव मागा, सगळ्यां कडेन बेसांव माग. कोणाचे बेसांव? मालगड्यांचे. हांगा देवाचे उतार कितें म्हणटा? सर्वेस्पर तुका आशीर्वाद दिव. जर तर तुज्या मालगड्यांचेर देवाचें बेसांव ना, तांचे कडेन बेसांव मागून कांय फायदो ना. तुज्या मालगड्यांचेर बेसांव पडो ना जाल्यार तसल्या कडेन बेसांव मागून कांय फायदो ना. पयलें सर्वेस्पर तुजेर आशीर्वाद घालूं. वसा पाटणी उत्पत्ती ग्रंथ 10:12 वळ 1 ते 3. सर्वेस्परान आब्रामाक बेसांव दिलें आनी कितें म्हळें? कोण ऐका आब्रामाचेर बेसांव घालून कितें म्हणटा सर्वेस्पर देव? उत्पत्ती ग्रंथ 10:12 वळ 1 ते 3. सर्वेस्परान आब्रामाक म्हळें, तुज्या देशांतलो तुज्या दाईच्या गोत्रामदलो आनी तुज्या बापायच्या घरांतलो बायसर आनी हांव तुका दाखयतलो त्या देशाक वच. हांव तुजे तावन एक व्हड परजा उपजयतलो, तुजे मुखांतर म्हजी परजा उपजयतलो, तुजेर हांव आशीर्वाद घालतलो आनी तुजे नांव वर्तें करतलो. आशीर्वाद हांव घालतलो, देखून तुजें नांव हांव वर्तो करतलो आनी तूं जातलो एक आशीर्वाद. कोणाक देवाचो आशीर्वाद मेळ्ळा तो जाता आशीर्वाद. सकाळीं येताना म्हजे कडेन बेसांव मागता, व्हडलो आशीर्वाद तुका म्हणटा. भाव प्रवीण आलो, ताका आनी एक व्हडलो आशीर्वाद म्हणटा. ना ताजेर देवला म्हणटाना तो म्हणटा तुमचे ताजेर वोट देवला न्ही म्हणालो. देवल्या वरी त्यो दिवंक मेळटा, दिवंक शकता म्हणे. नातुलो जाल्यार मेळोंक नातुलो जाल्यार म्हाका देवान दिवंक नातलो जाल्यार हांव तुमकां दिवंक जातो गी? ही जाणवा ही समजोनी देवाचें उतर मोडूंक शकतो गी? देवाचें काम करूंक शकतो गी? देवान कितें म्हळें? तूं जातलो एक आशीर्वाद. कितले जाणां तुजे कडेन बेसांव मागूंक आयल्यान म्हणलें लेखी नाका, चिंते नाका, लेख घाल नाकात. कितल्या जाणांक तूं आशीर्वाद जालाय गी म्हणलें सर. म्हजे कडेन ताणें बेसांव मागलें, हाणें बेसांव मागलें, सकट म्हजे कडेन बेसांव मागतात तें गरजेचें न्ही. पूण कितल्या जाणांक तांच्या जिवितांत तूं आशीर्वाद जालाय. देखून तो सरस्परान कितें म्हळें? म्हजे कडेन आरोना कडेन ताच्या पुता कडेन तुमी अशें म्हज्या परजेक आशीर्वाद दिया. कितें म्हणून? सर्वेस्पर तुका आशीर्वाद दिवन. देखून भाव भयणीनो,
आमी कोणाकडे बेसांव मागले तांणी म्हणचे कितें देवाचें बेसांव म्हजें बेसांव न्ही पुता कोण तुजेर बेसांव घालूं बाप पूत पवित्र आत्मो आब्रामाचो देव इसाकाचो देव आनी जाकोबाचो देव तुजेर आशिर्वाद घालो म्हणून मालगड्यांनी सांगचें आसलें आमी आमकां कांय समजोनी ना देवातावन बेसांव येता म्हणल्यार आमी मानून घेना देखून आमी ते उसारिना पण मालगड्यांनी बेसांव दितना आब्रामाचो बाप इसाकाचो बाप जाकोबाचो बाप तुजेर आपलो आशिर्वाद घालूं म्हणून सर्वेस्पर तुजेर आशिर्वाद घालूं आनी तुका सांबाळूं आनी सर्वेस्पर तुका सांबाळूं कोण आमकां सांबाळटा आमी कितें चिंतता आमीच आमकां सांबाळटा न्ही घोव म्हाका सांबाळटा म्हजी बायल म्हाका सांबाळटा ना म्हजी भुरगीं म्हाका सांबाळटात सर्वेस्पर तुका सांबाळूं आज म्हाका सांबाळटा म्हजो देव हांव हें खच्चीत जाणा म्हाका राखता तो म्हाका सांबाळटा सर्वेस्पर तुमकां सांबाळूं सर्वेस्पर आपल्या मुखामळाचो प्रकाश तुजेर फांको ताच्या मुखामळाचो प्रकाश देव म्हळ्यार उजवाड आपशंत प्रकाश येना भावां भयणीनो आमी वाचता निर्गमनाच्या बुकांत 34:29 निर्गमन म्हळ्यार सुटका Exodus chapter 34 verse 29 मोइजे सर्वेस्परा कडेन उलयल्ल्या वरवीं सर्वेस्पराच्या मुखामळाचो उजवाड कसो ताचेर परजळटा पळय आयका 34:29 सुटकेच्या बुकांत मोइजे सोल्ल्या शासनाच्यो फळयो हातीन घेवन सिनाई पर्वता वयलो सकला देंवताना सिनाई पर्वतावन त्यो 10 पदसांच्यो 2 पळयो मोइजे हातीन घेवन सकला देंवन येता आसतना सर्वेस्परा कडेन उलयल्ल्या वरवीं ताच्या मुखामळाची कात परजळटली सर्वेस्परा कडेन उलयल्ल्या वरवीं ताची कात परजळटली काल आमच्या भावा रिच्चीन बरी शिकवण दिली थंय ट्रिनिटी घरांत ताची बरी साक्षी दिली ताच्या जिविताची बरी साक्ष दिली कांयच लज्ज नासतना भिये नासतना ताच्या पतीने मुखार आनी ताच्या दुवे मुखार दुसरे मासा बसलेल्या लिशा मुखार पयलें तो कितलो पियेतालो आनी कितलें पिवन पिवन पडटलो आनी मारतलो आनी हें दुसऱ्यांक कस दितलो म्हणून काल ताणें सांगलें आनी बरी साक्ष दिली सगळें कूड सगळें हें पुराय आज तेच परत्यान तुमकां उक्त्यान सांगू म्हाका भिरांना कित्याक आज तो कितलो परस जळटा देखून हांव तुमकां सांगता ताच्या मुखा म्हळ्यार परस जळ पळया एका काळार तो तांतू पडोवन मुतांत आनी कितें गलिजांत मेळांत तो पडोवन आसतलो खंय पूण आज ताच्या मुखामळाचेर सर्वेस्पराचो उजवाड परस जळटा प्रेज द लॉर्ड सर्वेस्पराचो उजवाड तुजेर फांको दैविक उजवाड जिविताचो उजवाड म्हणल्यार म्हजी शिकवण आसा आयका भाव भयणीनो सर्वेस्पराचो उजवाड परजळ आमची तोंडां भावनात फुलतात कोण सर्वेस्पराच्या एकवटांत आसा तांची तोंडां फुलतात परस जळटात मेकअप करची गरज पावडर घालची गरज गसची गरज आता आमचे वकल्यो तयार जाल्यात न्ही रोसा उपरांत रेस्पेराक तशें तयार जावची गरज म्हाका सांगूंक लज दिसना कित्याक म्हळ्यार हांगा मागण्या येवची तांची काजार आसा म्हणून पुराय लेप घालून आसात आनी वेतात पण देवान दिली ती सोबाय त्या सोबायक साक्ष दिया आज हांव परस जळटा कित्याक म्हज्या सर्वेस्पराचो उजवाड म्हजेर फांकला देखून म्हज्या एका कांतारान तुमकां आयकोंक मेळटा मोहप्रास गॉड म्हणल्या त्या नव्या कांतारांत तुमकां आयकोंक मेळटा उजवाड फांकला काळोख धांवला म्हणली ती उतरां आयकल्यां न्ही तुमी वय संवसाराचें रचन जालें देवाच्या उतरां उजवाड फांकलो काळोख संपलो ताच्या एकाच उतरां उजवाड फांकलो काळोख संपलो ताच्या एकाच पळया न्ही कितें
देखून काली देव मात उजवाडणे, जेजू मात उजवाडणे, पवित्रात्मा मात उजवाडणे, देवाचे उतारी जाऊन असं उजवाड. कीर्तन 119 वळू 105. ऐका, Psalm 119 verse 105. देवाच्या उतरांत कितें आसा? उजवाड आसा. कितले उतार आमी वाचता, कितले उतार आमी सत मानता, कितले उतार आमी प्रकट करता, तितलो उजवाड आमी आपणायता. ऐका, तुझे उतर म्हज्या पावलांक दिवो, म्हज्या पावलांक दिवो, उजवाड म्हजे वाटेचो. उतार तुझे सोम्या, दिवो म्हज्या मेटा, प्रकाश पांकोन म्हज्या देस्पट्या जीवन. देवाच्या उतरां वो उजवाड, वो प्रकाश, वो परजळ. भावा भयणीनो, ना संवसारांत मेळना, खंय मेळना, पण जेच्या पांया तळा मेळटा. तुका ल्हानसो दाखलो दिता. तुमी पडटा गेल्यार तर तुमी आयकलांगी नांगी फादर वल्लुरान म्हणलो एकलो आसा. फादर वल्लुरान धाकटो भुरगो आसतना ताची आवय ताका इगर्जेक व्हरून येतली, आनी ताची आवय सक्रामेंता मुखार दिंबी घालून दोळे धांपून मागतली. आनी थोडे फुडें दोळे उक्ते करून सीदा मुखार पळोवन सक्रामेंता पळोवन मागतली खंय. आनी वो धाकटो भुरगो चिंततालो, ही कोणा पळयता थंय, ही कोणा पळयता, ताका कांय दिसूंक ना. पूण ह्या भुरग्या वल्लुरानान आवयक पळयतना तिच्या मुखामळाचेर प्रकाश ताका दिसलो खंय. थंय सक्रामेंता ताका कांय कोणी दिसूंक ना, पूण तिच्या मुखामळाचेर, मुखामळ म्हळ्यार मुखा कामाला, मुस्कार म्हळ्यार सोंडी. समजाता न्ही आमकां भास? मुखामळ म्हळ्यार मुखा कामाला, मुस्कार म्हळ्यार सोंडी दुकराची. न्ही ट्रुंक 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 करत आसता वय मू. आमची मुखामळा सोंड्यो न्ही, मुस्कारा न्ही. मुस्कार आमकां मुस्कारा करतात. मुस्कारा कान गेली कितें करतात? मुस्कारा. पूण मुखामळ सगळ्यांक ओट्टू करतात, परजळतात. सर्वेस्पर उजवाड तुमचेर परजळो आनी तुजी दया करूं. सर्वेस्पर तुजी दया करूं. आमच्या शिकवणेन जायते दाखले दिल्यात. देवान तुजी काकलूत करीचे, देवान तुका काकलूत दाखयचे. ओडोले बाबा रिच्चीन सांगता तुमकां ते आयकताना तो जावं पुरो. थोड्यांक भिरांत दिसली. कशें सांगलें? कित्याक ताणें सांगलें, मनशांची भिरांत न्ही, मनशांची भिरांत आमकां विक्यूंक जाता. फादरापान येत्त टायमार आपयल्या तेत्त टायमार सुखान आसा 2 मिनटां न्ही 10 मिनटां पयलें तो राखून रावता. फादराप ना जाल्यार दिना चीट म्हणून. नेसवी न्ही वय मू. आत्तां आयकलो हांवें तो दाखलो. येत्त टायमार हेजे 1 मिनीट लेट आयल्यार दिना म्हणा. देखून आमी 10 मिनटां पयलें 1 वर पयलें वचून रावता. पूण जेजू खातीर 1 वर पयलें येवंक 1 मिनीट पयलें येवंक आमकां जायना. देखून आसा 12 जाणां 10 वरां उपरांत आयले. आमी 8 वरार सुखान आसन करेक्ट 8 वरार सोम्याच्या पांया तळांक आयले. हारी आमकां मनशांची दया जाय न्ही गी. हांव मनशांची दया सोदिना, सोरेस्पाची काकलूत हांव सोदता. देखून हांवें तें घडलां. काकूत कर सोम्या, काकूत कर, काकूत कर, काकूत कर, क्रिस्ता काकलूत कर, काकलूत कर, काकलूत कर, सोम्या काकलूत कर, काकलूत कर, काकलूत कर, क्रिस्ता काकलूत कर. परच्या हप्त्यान सुवो कुवेतान भाव म्हाका फोन करता. फादर हांगा कोणी मेळना पाद्र्याप, कुमसार जावंक जाय. तुमचे कडेन फोनार कुमसार जाता. कुमसार मनशा कडेन जायनाका म्हळें हांवें. कुमसार जेजू कडेन जा. तुजी कितें पातकां आसा जेजू मुखार वच, सरपड, रड आनी माप माग, सूख माग, आनी ताजी दया माया काकलूत आपणाय म्हळें हांवें ताका. हांगा कोणी मेळना देखून तुमचेर फोनार कुमसार जायचे खंय. मनशा कडेन जायनाका म्हळें हांवें. सरस्वतीची दया तुमकां लाभो. कितें वाचलें? ताजो उजवाड तुमचेर फांको. सर्वेस्पर आपल्या मुखामळाचो प्रकाश तुजेर फांको आनी तुजी दया करूं. तुजी दया करूं. दया दाखय जेजू, पातकी जाल्ल्या म्हाका तूं सुटका लाभय जेजू.
अस्क जाल्ल्या म्हाका तूं दया दाखय जेजू पातक जाल्ल्या म्हाका तूं सुटका लाभय जेजू अस्क जाल्ल्या म्हाका हांवें मागची काकळूत जेजू लागी देखून तो एका रेत्रिमंदीच्या डिरेक्टरान उक्त्यान सांगला न्ही गे ताका पाप साहेबान बक्षूंक ना ताका बीस साहेबान बक्षूंक ना ताका बाद्री माद्री कोणी बक्षूंक ना कोणी बक्षूंचे नाका म्हणजे जेजून म्हाका बक्षिला तुम काय सांगता हे मागीर टीव्हीचेर येतले चॅनलांचेर येतले बिग जेचेर येतले युट्यूबाचेर येतले वेबसायटीचेर येतले आनी ह्या शिकोवणेच्या डिव्हिडीन ती येतले मेल्यार ह्यो म्हजो ताळो तुमच्या मुखार घासतलो सर्वेस्पर तुमची दया करूं कीर्तन 23:26 वळ कितें म्हणटा सगळ्या तुमच्या जिवितांत ताची दया ताची माया तुमकां सांगात दितेली म्हणटा देवाचे उतार कीर्तन 23:6 ऐका सगळ्या म्हज्या जिवितांत सगळ्या म्हज्या जिवितांत दया आनी मोग म्हाका खरें सांगात दिताली म्हज्या सरस्प्रची दया म्हज्या सरस्प्रचो मोग म्हाका सांगात दितेली पळय आनी उतार देवाचे उतार कशें कशें कांडिता कशें उजवाडयता कशें तुजें जिवीत परतळ अशें करता मात्र न्ही आनी कितें आनी कसले आशिर्वाद तुमकां बसयला ऐका मुखार ऐकायच्या पयल्या वचपान सर्वेस्पर आपले मुखामळ तुका दाखोव ताचे मुखामळ पळया सर्वेस्पर कोण म्हणलें तो तुका दाखोव सरस्वतीची दया कितें म्हणली तुका तो दाखोव सरस्वतीची काकूळ कितली वर्ती म्हणली तुमकां दाखोव काकूळ ताची केदी वर्ती बेर मोतीचो दर्यो ताची काकूळ तुमकां दाखोव भाव भयणीनो फादर जेरीन तुमकां काकूळ दाखयना जाल्यार नो प्रॉब्लेम म्हज्या जेजून म्हजी काकळूत करी जाय देखून तुमकां आतां नव्या सिडींत नवें कंतार हांवें काडलां दाविदाच्या पुता म्हजी बीर मोतपा जेजू म्हज्या राया म्हज्या गरजा दाविदाच्या पुता म्हजी बीर मोतपा जेजू म्हज्या राया म्हज्या गरजा ह्या दिसांनी कित्याक देव म्हाका राती 1 वरार 1.5 वरार 2 वरार उठोवन नव्यो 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 संगती म्हाका उगडाप्यो करता देखून ही कंतारां नवी नवी तुमकां आयकोंक मेळटा काही दिसभर म्हणजे काम सुकोवन हांव करिना भिनाका राती खाली 1.5 वरार उठोवन ना 3 वरार 2.5 वरार कित्याक म्हणून हांव न्हेना म्हणजे तितून पर्यंत देव ताच्या गोपान ताच्या सावळेंत ताचे समय आसूं देखून तासो सर्वेस्पर आपले मुखामळ तुका दाखोव ताचे मुखामळ तुका दाखोव आनी कोणाक ते मुखामळ तो दाखयता मातेवास म्हणजे लावसवर 5 आनी 8 कोणाक सर्वेस्पर आपले मुखामळ दाखयता ऐका नितळ मोनाची कितली भागी देव तांकां पळोवंक मेळटलो तुजें मन नितळ जाल्यार मात्र देव ताचे मुखामळ तुका दाखयता आमची मोना कुसदी जाल्यार आमची मोना मोसरी जाल्यार आमची मोना हंकारी जाल्यार देवाक पळोवंक आमकां जायना वाच परतेन वाच नितळ मोनाची कितली भागी देव तांकां पळोवंक मेळटलो मन म्हजें नितळ कर चिंताप म्हजें निर्मळ कर मन म्हजें नितळ कर चिंताप म्हजें निर्मळ कर काळीज म्हजें खालतें कर जिवीत म्हजें बोळें कर काळीज म्हजें खालतें कर जिवीत म्हजें बोळें कर काळीज म्हजें खालतें कर जिवीत म्हजें बोळें कर म्हजें देखून भावा भयणीनो सरस्वतीचें मुखामळ पळोवंक जाय तर तुमची मोना नितळ करा कित्याक आमच्या बाबा रिची मुखांतर देव उलयता मात्र न्ही ताज्या मुखांतर तो स्वता उगडापी करता मात्र न्ही जाल्ल्यो संगती जावच्यो संगती तो लोकांक म्हळ्यार ह्या भावा मुखांतर कित्याक देव कळीत करता ताका आसताना आतां नितळ केला
तुमकां मागीरच्या दनपाराच्या सेशनांत आयकूंक मेळटलें हे भाव भयणी अशें काळजांतल्या गुंड्यांतून अशें जेजूचो मोग इतलो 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 वर्णून ती कशें मागतात म्हणल्यार तुमकां समजतलें देखूनच हांवें सांगलां तसल्या भावा भयणी सांगता हांव एक दीस न्ही, एक हप्तो न्ही, एक म्हयनो न्ही, सगळें वर्सभर म्हणजे सगळें जिवीत भर राव आनी हांव मागोवंक खुशी व्हरता. म्हाका पुरो आसन जावची ना. सर्वच परो कितें करूं आपलें मुखामळ तुमचेर तुमकां तो दाखोव आनी तुका शांती दिवं. शांती केदाळा मेळटा, शांती केदाळा मेळटा. आमचो भाव रोहनी 3 म्हयने गांवांत आसलो, तुमी जाणात वय मू. आयलो एका म्हयन्या खातीर ताच्या पत्नीचे मागीर ती मेजर सर्जरी जाली. ताच्या उपरांत ताका रावचें पडलें 2 म्हयने चड. फाटीं गेल्ल्या उपरांत ताणें हांगा सोम्याच्या सेवेंत आसलेल्यांक थोडे गरजेच्यो वस्तू धाडल्यो. आमी चिंतूंक जायत ना. आनी म्हळें आमकां अशें कोणी आमच्या गरजांत पावतीत म्हणून हें कित्याक अशें धाडलां तुवें मोलादीक वस्तू धाडले म्हणटा. ताणें म्हळें सगळ्या रचणाराक सगळ्या सरस्पराकच तुवें आमचो करून दिला तुमी. सगळ्या सृश्टीच्या रचणाराकच आमी वळखल्या. ताणें तुमचें शांती समाधान आमी आपणाला ह्या मिसावांत न्हू. हें कांयच न्ही वो ह्यो सर वस्तू कसरो म्हणलो तो. हांवें तुमकां गिफ्ट धाडून दिवच्यो थोड्यो वस्तू खंयच्यो गरजेच्यो कांयच न्ही. तुमी आमकां जोड दिला कोणाक? सर्वेस्पराक रचणाराक. ताणें बसयलें तें दायज आमकां तुमी लाभाशें केलां. शांती गी, समाधान गी, संतोष गी, मोग गी, आदार गी, आशिर्वाद गी, कृपा गी, जाणवाय गी, गिन्यान गी, दया गी, माया गी, काकलूत गी, सकत गी, बोळ गी. एका भावाच्या तोंडांत येयल्लीं उतरां म्हळ्यार तो कोणाक लाभ जाला? वडवे काय, ग्रेस्त काय, म्हाका सर कित्याक जाय? जेजू म्हजें वर्तें दायज ताका खंयचें सरे जाय. ओडवे काय, ग्रेस्त काय, म्हाका सर कित्याक जाय? सोमी म्हजें वर्तें दायज ताका खंयचें सरी जाय. म्हजें दायज म्हजो सोमी. त्या सगळ्या संस्थांत म्हाका भायर उडयल्या रे. सोम्यार म्हाका आरोन धरलो, पोटलून धरलो आनी ऊंच उबारलो वय मू. आंगात हांव तुमी म्हाका भायर उडयल्यार वय हांव कांय वरिना, माती वरिना आंगाची. पूण म्हज्या सोम्याक मात्र म्हज्या सोम्याक मात्र सडिना. हांगा सोनो सान बी नाकात. देखून म्हागदेल्यान मरी म्हज्या सोम्याक कोणे वेला, म्हज्या धन्याक कोणे वेला, म्हज्या रचणाराक, म्हज्या मेस्त्रीक खंय दवरला. कोणाक सोदून गेली? कोणाक सोदून गेली? मुकली कवळी तुमकां तिस्स आसतली पळया. मुकल्या कवळ्यान म्हजी कांतारान तिस्स जातलें. कोणाक तुमच्या सोम्याक कोणे वेला, खंय वेला, खंय दवरला म्हणल्यार तुमकां तें ती कंतारां तुमकां उगडापीन करतली. सरस्परचें मुखामळ तुमचें तें परसळ आनी ताची शांती तुमकां लाभूं. आज मनीस कितें सोदता? काल भावा विक्टरान आनी एक मागीर तो हांगा येवन देवाक अर्गां दितालो. ताणें लांब साक्ष दिली. बाबा खंय पुराय गेला, खंय गुड्याच्या खंय दोंगराच्या गुड्यार माथ्यार गेला, खंय रानांत गेला, खंय आनी कोणें म्हणलें हें केल्यार शांती मेळटा, तें केल्यार शांती मेळटा. कांय ना पिडेस्तांची काल्यार पांय दुल्यार शांती मेळटा म्हणून कोणें सांगलें तें केलां खंय. मात्र न्ही हें आण दवरल्यार शांती मेळटा म्हणून आण दवरलें खंय, पुराय केलें खंय. काल ताणें व्हडली साक्ष दिली. आसा थंय भाव विक्टर सगळ्या कुटुंबा सांगता. पूण निमाण ताका कळ्ळें शांती सो कुंवर तुमचो सोम्या, मोगाचें भांडार तुमचो धन्या. शांती सो कुंवर तुमचो सोम्या, मोगाचें भांडार तुमचो धन्या. शांती मेळ्ळी कोणाच्या पांयां तळा? ते आशिर्वाद काल एका दिसाक म्हूण चिंती नाकात भाव भयणीनो. ताची शांती, ताचो उजवाड, ताचो मोग, ताची दया, ताची काकळू एका दिसाक न्ही, सगळें वर्सभरी न्ही, सगळें जिवीत भर. आनी मान कितें जाता? अशें तांणी म्हजें नांव इस्रायेलीतांचेर उलो मारूंक जाय. हें दिलां कोणें, केलां कोणें म्हण म्हजें नांव तांणी उलो मारूंक जाय. कोणाचें नांव न्ही, ताचें नांव उलो मारा. ही शांती दिल्या म्हाका म्हज्या जेजून, हो मोग दिला म्हाका म्हज्या जेजून, ही कृपा दिल्या म्हाका म्हजें नांव उलो मारूंक जाय. देखून तूं बाबा रिचीन कितलें बरें साक्ष दिलें न्ही गी, दिल्लें जेजून न्ही गी. काल ताणें सांगताना आनी सांगलें
कोणाकी जाय जाल्ल्या वेळार घेताना ला रे ला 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 पाठी सरतना मुखाला घेतले पाठी दे म्हणटाना मुखाला कोणाक दिता म्हणटाना दिजे म्हणटाना मुखाला तुका जाय म्हणटाना कोणाक दिता दिवंक असल्यार कितलें बरें करून सांगलें ताणें कोणाक जाय जाल्ल्या वेळार ला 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 कोणाक दितना मुखाला देवान दिल्ले आमी हेरांक दिवंक कांय मुखाला ना भाव भयण जिविताची जर म्हळ्यार ती दिल्ल्या तितले आमी जोडटा कितल्यान दिता आनीक बरोवन येता कित्तान 23:5 सांगता न्ही दुस्मनाच्या दोळ्या मुखार तुका एक मेज मांडटलो तुजें मातें तो तेलान मागतलो तुजें पात्र बरोवन ओमतलें वाव आयकला आयकोना जाल्यार आयका खंय आसा आमचो दिनाकात न्यूज पेपरांत उदेवानीत आसा पळयत पुस्तकांत म्हज्या दुस्मनांच्या दोळ्या मुखार म्हाका एक मेज तूं मांडताय म्हजें मातें तेलान मागताय म्हजें पात्र भरोवन वता देवाच्या आशिर्वादांनी देखून हें सगळें आपणायचें जाल्यार हेच्या दुसऱ्या वचपांत आमकां सांपावलो गलातकारां बरोवन सांगता नेमलोलो वेळ नेमलोलो काळ तो कोण कितें म्हणलें आतां समजून घेवया आयका पूण नेमलेलो काळ भरती जातास देवान आपल्या पुताक धाडलो हें गरजेचें खंय कोणातय न्ही पुतातय देवान धाडलेल्या पुतातय हें सकट तुका मेळटा म्हणलें समजून घे भावा भयणी एक स्त्री येतावन तो जल्मालो हांव मरी येतावन तो जल्मालो आनी नियमशास्त्र काल आसलेल्यांक सुटका दिवचे खातीर आनी आमकां आपले धर्मदूत करचे खातीर नियमशास्त्र काल तो जल्मालो तो मनीस जावन नियमशास्त्र काल तुका आनी म्हाका आमकां जिवीत दिवचे खातीर तो जल्मालो आमी भुरगीं म्हूण दाखोवचे खातीर देवान आपल्या पुताचो आत्मो आमच्या अंतस्करणांनी धाडलो आयकाने हें गरजेचें ताजो आत्मो आमच्या अंतस्करणांनी आमी ताची भुरगीं म्हणून लेखच्याक भाव भयणीन आमी देवाची भुरगीं म्हजी 3 शिकोवणी आसा देवाची भुरगीं देवाचें घर आनी बागी कुटां हांगा आमी हिंका सांगचे नाका हांव ताजो पूत कोणाचो पूत कांय जायना आमी ताची भुरगीं म्हणून जाणा जावच्या खातीर ताणें ताच्या पुताचो आत्मो आमकां दिलो आनी तो आब्बा बापा म्हणून व्हडल्यान उलो करता हांवें काली सांगलें आमचे भाग आमकां सगळ्यांक आसा एक बाप आमच्या बापा तुमकां तुमचो डाडा आसा तुमचो पप्पा आसा तुमचो पाय आसा आना आसा या बाब आसा पूण हांगासर देवाचें उतर आमकां सांगता आमकां सासणीक बापोय आसा अब्बा बापा म्हणून तुवें ताका उलो मारी जाय हांवें ताका उलो मारी जाय आमी ताची भुरगीं आमी ताची आस्त ताणें आमकां रचलां ताच्या मना खातीर महिमे खातीर तुवेंच म्हाका रोसलोय तुजो मोग करच्या तुवें म्हाका पोसलोय तुजी साकरी करच्या तुवें म्हाका विसलोय सासान पूण आमी साकरी करता कोणाची मोग करता कोणाचो खंय वचोंक आमी सोदता आमचो शेवट कितें कोणाच्या तोंड्या मुखार ना देखून तूं आनी एक दीस म्हणी आनी दीस डॉक्टर 1 लाख खर्च जाल्यार म्हणी काल कोणें सांगलें सगळ्यांक गेल्यात खंय 2 किडन्यो गेल्यात खंय लिवारी गेला खंय आतां कोणी किडनी दिता म्हणून राखून रावल्यात खंय लिवार मेळटा की म्हणून राखून रावल्यात खंय ती कशी मातयेंत वता कुसतात माती जाता धूळ जाता पूण आत्मो देखून आमी सारलें तर देवाची वळख जावना गी देवाचे बरोस उदेंक ना गी देव आसा म्हणलें तांकां कळीत ना गी म्हळें हांवें कालची गजाल देखून कोणी म्हाका फोन कर सांगताले फादर डॉक्टरान सांगला मरता खंय मरोवन दी म्हणचे हांवें पूण ना फादर तो कसोय मरता न्ही ह्या घडये ताजो आत्मो बाचाव जावंक मागा म्हळ्यार हांव सांगता येत्त घडये हांव मागता
बापा ताजी कूड मरोवन दी पूण ताजो आत्म उरोवन दी म्हूण मागता. ताज्या आत्म्याचे बाचावी ताका दी. ह्या घडये जाल्यार तुका उलो मारूंक ताका शिकय, तुका वळखूंक ताका शिकय. निमाण्या घडये जाल्यार जेजू तूं म्हजो हांव तुजो म्हणूंक ताका सांग, शिकय म्हळ्यार. आबा बापा संवसारल्या कितल्यांक आब्बा बाबा डाडा पप्पा आय आना धंदे धंड्री धंदाई काय जायना. अब्बा बापा म्हणूंक तुका दिल्लो तो पवित्र आत्मा तुजें तें आसा जाल्यार कितें जाता मुखार ऐका, आमी देवाची भुरगीं देखून तर तूं ह्या फुडां गुलाम न्हय, गुलाम न्हय, बगार पूत. आमी भुरगीं, आमी देवाचो पूत, आमी देवाचे पूत या देवाचो. देखून सो जेजूक देवान तेन्ना सांगलें न्ही. देखून हांवें एक राती 4 उठून एक म्हज्या मतीक आयलें न्ही, देवान म्हज्या मतीन घालें. एक जण पेद्रू जुआंव आनी जाकोब खंय गेल्ले. जेजू सांगता पेद्रू जुआंव जाकोब मेळून जेजू संगी गेले ते सोलून ताबोर गुड्यार सोडून गेले ते, ताबोर गुड्यार सोडून गेले रे. पेद्रू जुआंव जाकोब मेळून जेजू संगी गेले ते सोलून ताबोर गुड्यार सोडून गेले ते, ताबोर गुड्यार सोडून गेले ते. वेता वेता काळोख जालो पावले गोड्या माथ्यार, वेता वेता काळोख जालो पावले गोड्या माथ्यार. थंयसर जेजू रुपांतर जालो वेडो घालो कुपान, थंयसर जेजू रुपांतर जालो वेडो घालो कुपान. आंग वसरू जळजळीत सगळो जागो परजळीत, आंग वसरू जळजळीत सगळो जागो परजळीत. धवे जाले नेसनताचे दोनकारां प्रास नितळ, धवे जाले नेसनताचे दोनकारां प्रास नितळ. कुपान तांचेर दांपान घालें बापान तांकां, कुपान तांचेर दांपान घालें बापान तांकां आयकाशें केलें. मोगाचो पूत ताकाच आयका रे, कितें सांगता तेंच करा रे. मोगाचो पूत ताकाच आयका रे, कितें सांगता तेंच करा रे. वेता वेता काळोख जालो पावले गोड्या माथ्यार, थंयसर जेजू रुपांतर जालो वेडो घालो कुपान. वेता वेता काळोख जालो पावले गोड्या माथ्यार, थंयसर जेजू रुपांतर जालो वेडो घालो कुपान. आंग वसर जळजळीत जागो सगळो परजळीत, आंग वसर जळजळीत जागो सगळो परजळीत. धवे जाले नेसनताचे दोनकारां प्रास नितळ. ताना ताना ना ताना ताना ना ताना ताना ना. तुम्ही त्या भुरग्याक पळयतात, त्या भुरग्या बरी जावंक तुमकां नाका. केदाळ जातात अब्बा बापा म्हणलो पवित्र आत्मा देवाचो आत्मा तुमच्या थंय घाल्यार त्या भुरग्या बरी तुम्ही कोणाक उलो मारतात. ताका पळय नाका, तांगा ऐका ऐका कितें म्हणलेला. तर तूं ह्या फुडां गुलाम न्हय, बगार पूत. आनी पूत देखून देवाचे कुशेन दायजाचो वारेसदारी तूं जालाय. आनी देखून सांगलें मोगाचो पूत ताकाच ऐका रे, कितें सांगता तेंच करा रे. ओ म्हजो पूत, जेन्ना तूं आनी हांव आमी ताजी भुरगीं जाता, ताजो पूत, त्या दाळ आमी ताजी परजा जाता, ताजे कुटाम जाता, ताज्या वेंग्यांत ताज्या सावळ्यांत या ताज्या एकवटांत आमी रावता. मुखार जालें. देखून भावां भयणीनो, आतां तुका आनी म्हाका आमकां हांवें जायते बरें सांगलां आमी जायतीं क्रिस्तांव पूण क्रिस्ताची न्हय. हांगासरलीं जायतीं आमी क्रिस्तांव पूण क्रिस्ताची न्हय. काल आमच्या बाबा कोण ते कोणच्या बाबा रिच सांगाता एकले बहीण आयला आज आयला म्हणते ताका परवा एप्रिलान बाप्तीज मग काल ताणें ल्हानशी साक्ष दिली. ताच्या व्हडल्या बहिणीच्या गोवाक कितें पिडा आयल्या वेळार ताका कोणें सांगलें जेजूक सतमान जेजूक उलो मार तूं गूण जातलो म्हणून. ताणें उलो मारलें आनी जेजून ताका गूण केलें आनी ती सकड आतां जेजू ते नव्या जिवितांत आसात. आनी हे बहिणी परवा एप्रिलांत कितें आतां पळय स्नान घेता खंय.
खाली हांवें सांगलें आमी जल्मांत क्रिस्तांव वय पूण ही पोर पोर क्रिस्ताक वळखून क्रिस्ता थंय नवीं जाल्यांत ती क्रिस्ताची जाल्यांत. आमी काल क्रिस्तांव नांवाक मिसाक वसाचे आराधन करीचे सांता सांतेन एक पातीचे तेर्स मनाचे मुनयो गळीचे तेन्ना आमी क्रिस्तांव न्ही. आब्बा बापा म्हणून उलो करताय म्हजो जेजू म्हजो स्वामी म्हणून सगळ्यांक धैर्यान सांगताय हांव क्रिस्ता खातीर जियेता तो म्हज्या खातीर मेला हांव ताच्या खातीर जियेता म्हणून धैर्यान सांगताय जाल्यार मात तूं क्रिस्त आसूं. आमी क्रिस्तांव म्हणून कांय फायदो ना. देखून सायच्या वांजेलांत आयका तुमकां आयको मेळटलें ते कोण गवळी कितें करतात लुकास वांजेला वचत 2:16 आणि दावी वचून मोरयेक जुजेक आणि खावणे न्हिदायिल्ल्या बाळकाक तांणी देखली. बाळकाक पळयतस ताचे विशान देवदूतान सांगले सकट तांकां समजालें. जेजूक वळखले सगळें कितें सांगलें सकट तांकां समजालें. बाळका विशांत प्रवाद केल्ले जायते प्रवाद ताणें आयकल्ले पूण जेजू तें जारी जाल्यात. काल न्ही पोर कोण गेलो म्हणालो फादर तुमी ताजें आयकाजे. काल एकलो बाबा हांव मागण्याक आयिल्लो तो पुरा तांच्या वेदांतावन तांच्या हिंदू वेदांतावन खाण सांगता जेजू जावन सोमी सर्वांसो सोडवंदा सर्वांसो ताणें आमकां काल सांगचें ताणें तांच्यांक सांगाचें. तांच्या शास्त्रांत तांच्या वेदांत तांच्या धर्मशास्त्रांत हें आसा जेजू विशयान म्हणलें सत आमकां कळयल्ल्यांक सांगचें गी कळीत नातल्यां सांगाचें. हांव कशें तुमकां क्रिस्तांव जाल्ल्यांक क्रिस्तांव विशयान कळीत नातलो सांगती खाली तुमकां क्रिस्तांव करच्या खातीर मिसाव न्ही. आमी जायतीं क्रिस्तांव पूण क्रिस्ताक वळखना. जेजू स्वामी म्हणलो बरोवसो ना आमकां. देखून हांगा ह्या रितीन आमी तुमकां तयार करता क्रिस्ताक मात्र एकलोच. जेजू म्हजो स्वामी जेजू म्हजो धनी जीव दिल्लो केल्लो एकलोच एकलोच एकलोच. हितून पावल्या उपरांत आमकां मागीर दुसऱ्या कडेन वचून दुसऱ्या सांगायचें की एकलोच म्हणून हांवें पाती आयल्या उपरांत सत मानलेल्या उपरांत आनी कोणें म्हाका सांगायचें की. देखून ही तुमकां खरी कितें म्हणटात भावार्थाची तिरावन तुमच्या थंय जाल्या तर खंय वेची गरज ना. म्हजें काम एकच तुमकां क्रिस्ता थंय थिरावचें घट करचें एकच. कोलोसांकां बरयल्ल्या पत्रां वचत 2:6-7 सांगता क्रिस्ताक तुमी तुमचो स्वामी म्हूण स्विकार केला वय तर ताचे थंय रोमून रावा. तितलें रोंबुल्ल्या उपरांत मागीर कोणी येवन तुमकां हालोवची गरज ना. इल्लें उदक घालची मात गरज सवळी दिवची गरज फळ दिता म्हणसर तुमी हेरांक तशें घट करतना घट करूंक तयार करता म्हणसर मात्र आयका. क्रिस्ता जेजूक तुम्ही सोमी म्हूण स्वीकार केला. तुम्ही हें गरजेचें तुवें स्वीकार करीचे. क्रिस्ता जेजूक तुमी सोमी म्हणून स्वीकार केला देखून ताचे सवय जियोंक फुडें सरा. ताचे सवय जियोंक फुडें सरा. क्रिस्ता सवय रावूंक जियोंक फुडें सरा. आज आमचे क्रिस्तांवांचे पुराय करतात पुढे म्हणलें न्ही बाबा रिच्चीन हें पुराय जाल्ल्या उपरांत मागीर परतून फाटी येतात दुकरा बरी त्यात कोंडाक ना. आतां म्हाका सत कळना ना हांव तें करिना पयलीं हांव ना समजून करतलो आतां करूंक नाका म्हाका नाका. जेजूस म्हजो स्वामी जेजूस म्हजो धनी तूं कसोच मानूंक नाका नाका. तुजें कालें आसलें तूं तुज्या आत्म्याची जबाबदारी तुका म्हाका घे. हांव सत मानता देखून हांव साक्ष दिता. काल आनी कोण गेले म्हणाले फादर घरच्यांच्या बियान कुमगार काण घेता तें काजार जाल्लें चेडूं पूण कुमगार काण घेता सेविना उडयता खंय कित्याक काण घेवचे. तुका तितली तेरसान आसा ना हांव पाती येना कारण तूं हांव पाती येना जाल्यार धैर्यान सांग. तूं जाल्यार पाती हांव पाती येना म्हण धैर्यान सांगता न्हू कित्याक तुका धैर्यान सांगचे हक्क नांगी नांगी ना तितलेंच. दुसऱ्यांचे तूं प्रभाव घाल नाका तुवें पातयेचे म्हणून. पूण तुका ताची तिरावणी आसा जाल्यार त्या तिरावणेक तूं साक्ष दी आनी कोणाक ताची तिरावणी मेळ्ळ्या तर ताका सोड. देखून बलात्कार ना खाली साक्ष दिवेत. म्हजें जिवीत कशें आसलें आज अशें जालां कोणा वरवीं जेजू वरवीं. हांवें जेजूक सत मानलेल्या वरवीं जेजू एकलोच स्वामी म्हणून स्विकार केल्ल्या वरवीं तांकां तें समजालें. गवळ्यांक समजालें. दुता मुखांत्र जेजू विशयान सांगिल्लें तांकां समजालें. दावी मोरयेक पळोवन जेजूक पळोवन जुजेक पळोवन तांकां समजालें. देखून ते वगे रावनात थंयच रावनात मुख जाले म्हणून वगेच रावनात कितें करतात आयका. आणि गवळी सांगताले
ते आयकल्ली सगळां अजाप पावली. पूण मोरी ह्यो सर्व संगती आपल्या काळजान जगोवन दवर त्यो आटयतली. शेकी गवळी आपले आयकल्ल्या आणि पळयल्ल्या संगती पासत देवाची महिमा गायत आणि ताची स्तुती करीत सोडवून दिले आमकां बापान आपल्या पुता मुखांतर महिमा देवाक. देवाची महिमा गायत, देवाची महिमा. तुमकां गायन करूंक आसा देवाची महिमा गाया. तुमकां साक्ष दिवंक आसा देवाक महिमा दिवन साक्ष दिया. तुमकां देवाची सेवा करूंक आसा देवाक महिमा दिवन सेवा करा. कोणे पळयचे कोणे शाबासकी दिजे म्हणून न्ही. देखून हांव कोणायक हांगा वयर दवरिना. म्हाकाच वयर दवरना. खाली म्हजें काम आसतना हांगा वयर रावता तितलें मागीर सकलात बसता हांव. देवाचे उतार दितल्यांक वयर दवरना, गायन करतल्यांक वयर दवरना आनी कोण सेवा दितल्यांक कोणाक वयर दवरना. आनी आमी सगळ्यांनी मेळून महिमा कोणाक? ताका महिमा. देवाक महिमा दिवनूच गायत गेले. सगळे देवदूतान सांगलेल्या प्रमाणेच घडले. आणि देवाचे देवदूतांनी काल उलट सांगलां की देवाच्या उतरान सांगलें कितें प्रवाद केले तेंच तांकां उडासा काडले त्याच प्रमाणे घडलें. बाळकाक 8वो दीस भरतास ताका सुन्नत करतना जेजू म्हूण नांव दवरलें. जेजू हें उतार पळय आयतास पयले फावटी कोणाक तें समजोंक ना. जेजू म्हणलें नांव हाचो अर्थ कितें? मातेवाचो वांजेलावस्वर 1:21 मॅथ्यू चॅप्टर 1:21. हाच्या पयलें म्हाका उगडापें जालें हांवें तुमकां उगडापें केलां. साबार जाणांनी म्हणलें इतले फावटी आमी वाचलां, इतले फावटी आमी आयकलां, पूण आमकां तें अर्थ जावंक ना, समजोंक ना. आज कितलें बरें अर्थ जालें म्हणाली. देखून आयका मातेवाच्या वांजेलांत अवस्वर 1:21 मॅथ्यू चॅप्टर 1:21 कितें म्हणटा देवाचें उतार? ती एक पुताक प्रसूत जातली. ती एका पुताक प्रसूत जातली. तुवें ताका जेजू म्हूण नांव दवरूंक जाय. ताका जेजू म्हणून नांव दवरी जाय. कित्याक तो आपले परजेक तिच्या पातकांतली सोडयतलो. कित्याक तो आपले परजेक कित्याक तो आपले परजेक आपले परजेक कोणाच्या परजेक तो सोडयना. आपले परजेक तो सोडयता. आपणाची जाल्ल्यांक तो सोडयता. आपणाक लेखतेल्यांक सतमंतल्यांक तो सोडयता. आपणाक लेखी नासतना आनी कोणाक सतमंतल्यांक तो सोडयना. हें घट्ट धरा भाव भयणीन. आपले परजेक तो सोडयतालो. सैतानाच्या परजेक तो सोडयतालो गी. जेजू देव म्हणून आनी एकल्या कोणाक देव म्हणून स्विकार केल्ल्यांक तो सोडयतालो गी. त्या सांताच्या सांतिनीच्या पांया तळा वचून तांची मजत मागताल्यांक तो सोडयतालो गी. आपले परजेक तो सोडयतालो. देखून तुवें आनी हांवें जायचे खंयच्या संस्थेची परजा, खंयच्या संवसारी वडिलाची परजा न्हय. हांवें आनी तुवें आमी जायचे ताची परजा. म्हाका सोडोवचें म्हज्या जेजून न्हय कोणी. हें सत्य समजून घेया. आपले परजेक तो सोडयतालो. देखून देवाची परजा जेजूची परजा जाया. जेजूचे पाटलावदार जाया. जेजूचे शिष्य जाया. जेजूच्या मेळांत भरती जाया. न्हय खंयच्याय मनशान केल्ल्या सोसायटींत त्या संघांत. कोण म्हजो भाव, कोण म्हजी बहीण, कोण म्हजी आवय, कोण म्हजो बापय. मार्काच्या वांजेलांत अवस्वर 3:31-35 पर्यंत जेजू सांगता ताजे आवय आयले, ताजे भाव आयले, पूण तांकां कांयच गणनेच करूं ना ताणें. कित्याक? ऐका. तितल्यार ताची आवय आनी ताचे भाऊ थंय येवन पावली. ताची आवय आयली, भाव आयले, ते येवन पावले. पूण भायरच रावून तांणी जेजूक आपोवंक धाडले. लोकांचो जमो ताचे भोंवती बसून आसलो. देखून तांणी ताका सांगले. ती वचून सांगतात, जेजू सांगतात, आळे पळय, आळे तुजी आवय आनी तुजे भाऊ तुजी आवय आयल्या, भाव आयल्यात, सैरी आयल्यांत, तुका विसार आयल्यांत, भायर रावल्यांत, तुका विसारतात, तुका विसार आयल्यांत. पूण जेजू तांकां जाप दिवन म्हणालो. तांकां जाप दिली. आपल्या आवयक भावांक म्हणून ताणें वयर दवरूंक ना. संवसारी संबंध ताणें मुखार दाखोवंक ना. आज आमचो संवसाराचो संबंध म्हणून जेजूतान आमी पयस वता आनी जेजूच्या शेवच्या बदलाक आमी संवसाराचे जाता. कितें म्हणटा तो? ऐका. म्हजी आवय कोण? म्हजी आवय कोण? आनी म्हजे भाव कोण? म्हजे भाव कोण? आनी भोंवतणी बसून आसलेल्यांचेर आपणा भोंवतणी बसून आसलेल्यांचे ताणें दिश्ट गुंडोवन ताणें म्हळें. कितें म्हळें? हांगा आसात म्हजी आवय आनी म्हजे भाव. कित्याक ताजे समें आसलेल्यान तें आसलो तो आत्मो. अब्बा बापा म्हूण उलो करचो तो आत्मो.
सर्गीच्या बापाक वळखलो आत्मो, बापाची खुशी करचो आत्मो, सर्गीचे राज सोदचो आत्मो, सर्गीच्या राजाक तांकां तयार करचो आत्मो. देखून तो रोमाकारां बरयल्या पत्रां 8:14 सांगता, रोमन्स 8:14, जांकां देवाचो आत्मो सोलोन व्हरतात ती जावन आसात देवाची भुरगीं. जांकां देवाचो आत्मो सोलोन व्हरता ती देवाची भुरगीं. देखून भावा भयणीन देवाच्या उतरान म्हाका स्वता उगडापी केल्ल्या उपरांत ह्या संस्थ्याक खंयच्या संस्थ्याक हांव लेखिना, हो संघ तो संघ हांव लेखिना. देखून हांवें सांगलां तुमकां, हाज्या पयल्यान सांगता, सत म्हणटा हांव धैर्यान म्हणटा तुमच्या मुखार, सत म्हणटा पवित्र आत्म्याक, कातोलीक पळय सभेक म्हणना हांव, देवाच्या पवित्र परजेक म्हणटा हांव, देवाची पवित्र परजा. सत म्हणटा पवित्र आत्म्याक, देवाचे पवित्र परजेक. कित्याक देवाचे उतार सांगता, आपले परजेक तो सोडयतालो. मनशांनी कितले पांटे आनी काय म्हणटा कुंटेकर विंगड केल्यार 7 जाणां जाया देवाची पर्ज जावन जियेया. कित्याक सर्गीच्या राजांत आमकां संघ जावन संस्थे जावन वो संघ थंय म्हणून ह्या कास्ताचे त्या कास्ताचे म्हणून आमी जियेना. बदलाक आमी कोणाची भुरगीं जावन. देखून कितें वाचलें निमाणे 27वी ओळ आयच्या वांजेलान 21वी ओळ. बाळकाक 8वो दीस भरतास ताका सुन्नत करतना जेजू म्हूण नांव दवरलें. जेजू म्हणून नांव दवरलें. हे नांव तो गर्भी संभोवचे आदींच देवदूतान दिल्लें. जेजू म्हळ्यार सोमी, म्हळ्यार आपल्या परजेक पातकांतली. सोमी म्हजो सोडवंदार, सदांच म्हजो बुजवंदार, राखता आमकां हळयेक देसा. सोमी म्हजो सोडवंदार, सदांच म्हजो बुजवंदार, राखता आमकां हळयेक देसा, देव ताजो आधार. हालेलुया हालेलुया, सोम्याक आमी अर्गां देवया. हालेलुया हालेलुया हालेलुया, सोम्याक आमी अर्गां देवया. हालेलुया. वय सर्गीच्या बापा आमी तुका अर्गां दिता. हांव तुज्या पुत्र जेजू खातीर, ताजे थंय तुवें आमकां एकवटायलाय, तुजीं भुरगीं जावन तुवें आमकां स्विकार केलाय. ताज्या आमले रक्ता मुखांत्र, कुर्साच्या मरणा मुखांत, आमच्या पातकाच्या बॉक्सांनी तुवें आमकां दिलाय. परत तुज्या एकवटान मोगान उजवाडान करपेंत तुजीं भुरगीं जावन बापा पुता पवित्र आत्म्या सवें जिवनचें भाग तुवें आमकां जोड दिलाय. ह्या खातीर आमी तुका अर्गां दिता आसतना ह्याच एकवटान सदांच आमी आसूंक तुजो आदार आनी आशिर्वाद आमी मागता. तुज्या पुता जेजूच्या नांवी आमेन. भेटता ही काणी बापा पुण्य वायनाची, भक्तीत समर्पिता ही काणी मोगाची. काणिका संगी भेटता जिणी आमची, स्वीकार कर पावन कर भेटोडी आमची. स्वीकार कर पावन कर काणिक ही आमची, म्हज्या भावा भयणीनो, मुझे आनी तुमचें बलिदान आमच्या ह्या उंड्या वायना सवें, दाना सवें, आमच्या सर गरजां सवें आनी आमकां जाल्ल्या सर बऱ्यापणा सवें, सर पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हूण तुमी मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या निके प्रसवाच्या दावाक सर्वेस्पर मानून घेव. सर्गीच्या भोवमंगळा बापा, तुज्या पुता थंय आमकां मेळिल्ली ती शांती आनी समाधान, संतोष आनी उल्हास, मोग आनी मायपास, आनी तुवें आमचेर फंकयल्लो तो उजवाड सदांच आमचे थंय उरोवन त्या उजवाडांत हेरांनी येवंक आनी तुका वळखूंक तूं आमकां तयार कर. हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नांवे. सर्वेस्पर तुमचे सवें आसूं.
नवे आसो आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्परातैव उभारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया वर्षे आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व पदवेदार आणि शासनाच्या देवा सर्व काळी आणि सर्व ते जेजू क्रिस्ताच्या मगाच्या पुता वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नेतीसो आणि आमच्या फायद्यासो त्या तुझ्या अनंत शब्दा वरवीं तुवें सगळें रचलाय पातकांतले आमकां सोडोवच्याक आमचो तारो करून तुवें ताका पटयलोय पवित्र आत्म्यार आमकां आमच्या उदरांत ताणें कूड घेतल्यान तो मौन हेसलो आमच्या खातीर कुसर आपले हात विसरून ताणें कश्ट मरान सोंसलें मर्दनाचें जैत व्हरून पुन्हा जिवंतपण उगडापें केलें अशें ताणें तुजी कुशी पडली आनी पवित्र परजा तुका सोडून घेतली देखून देव तान समेत भक्तां सांगाती तुजे महिमेचें कीर्तन एकाच ताळ्यान आमी गायता पवित्र सर्वेस्पर्तो सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवान गुण सर्गी तुका जय जय सर्वेस्पराचे नावे येता ताका जय गुण सर्गी तुका जय जय गुण सर्गी तुका जय जय बापा कोरस तुम पवित्र तुम सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्रात्म्या धाडून इंदेनी पवित्र कर म्हणून आमी मागता जावन दी ती आमकां आमच्या सुम्यांच्या क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले कुशीन कश्ट मरान सोंसुंकच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत ती समर्पणची तेच परी जवान जात आसतना काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस घेयात आनी आतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यान ससणी कराराचें रगत पातकाच्या बक्षांनी मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें हें तुमी म्हज्या उगडासा करात बावट तसो घट परगटुया जेजू मेलो जेजू जीवन जाला जेजू नव्यान येतलो बापा आजूच्या मरणासो आनी ताच्या पुनर्जीवनपणासो आमी भक्तीपणी उडास करता वो जिविताचो वंडो आनी सोडवणची काळ तुका आमी समर्पिता तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक तुवें आमकां फाव केलाय देखून आमी तुका दिन वाचता जेजूची कुडान रगत सेवतेल्या आमकां समेस्तांक पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतान मागता सरस्परा अख्खे पृथ्वीचेर विस्तारले तुजे पवित्र सभेचो म्हणजे देव परजेसो तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताक सोमी सोडवंदार मोळ काडल्या आनी ताची पर्ज जावन जियेतल्या सवय आमचो भावार्थ घट कर तीर कर त्यास एकवटांत आनी त्यास प्रिती मोगांत आमी सदांच वाडा शंकर पुनर्जीवनपणाचो परसो धरून कोण मेल्यान त्या सर आमच्या भावा भयणीची तूं काकलूत कर तांकां तशेंच तुज्या इश्टगतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजी परजळेत मुखामोळ पळोवंक तूं फावो कर आम्हा समेस्तची दया कर म्हणून आमी मागता हांव कार्मेरे देवाची म्या सांगाती भगवंतन तूं आनी सर काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत तूं आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक तूं आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना आमच्या सोडून राजू क्रिस्ताच्या आज्ञा म्हणून धरून ताणें शिकयलेलें तें मागण्यात आमी अब्बा बापा म्हणून त्याच पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन कुटपेन आनी प्रेरणान एकवटान आमी म्हणया आनी सांगया आमच्या बापा सगळींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्या बक्षिसां तशें तूं आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतल्यान तूं आमकां न्हेव सरस्प्रासर वायटांतले विघ्नांतले अनवरांतले अवघडांतले सैतांच्या पासांतले दुस्मांच्या हातांतले नातार मोरनांतले सर ताच्या मारेकार पिडे शिड्यांतले पातकांतले वडण्यांतले ताळण्यांतले संवसारी आशेंतले ग्रेसकायांतले
आणि प्रत्येक तराने संवसाराच्या नासांतली सदांच तूं आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्त काय, ददोस काय, सोसणी काय, खुशाल काय, तशेंच लानवीक काय तूं आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडून राजेश क्रिस्ताचे येणे बरोबर शानत लेखतेल्यांक आमकां तुज्या उदार काकोतेन सर पातकांतली तूं सुटय आनी सर आखांदांतली सदांच तूं आमकां वाटाय. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मतामुळे तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती हांव तुमकां दिता. आमच्या पथकांचेर न्हय पूण तुजे पयस तुज्या भावार्थाचेर आनी आमच्या भावार्थाचेर तुजे दिश घाल. तुजे खुशे प्रमाणे तिका आनी आमकां शांती दिन एक वडान सांबाळ. तुजी येता राजवर्साल येताय ससनाच्या ससनाक आमेन. जेजूची शांती समाधान आनी ताजो दैवीक उजवाड सदांच तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवय आसो. एकामेका शांती दियात. शांती तुमकां. देवाची शेळये संसाराचे पाप काढतले आमची काकूल कर. देवाची शेळये संसाराचे पाप काढतले आमची काकूल कर. देवाची शेळये संसाराचे पाप काढतले आमकां शांती दी. सोमी आज जेजू क्रिस्ता तुजी कुड्यान रगत आमी सेवंक वेता ती आमचे जट्टेनी केस ताडीन जावं पूण तुज्या काकुलतेन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडींक भलायकेन वखात जावं. पळय जेजू देवाची ती शेळी संसाराचें तशेंच आमा सर्वांचें पाप काडटा ती ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर सुभागी. सुम्या तुमी भितरूनचें म्हाका पवना पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कुड्यान रगत आमकां आमच्या ससण्याच्या जिविताक सांबाळूं. आमेन. Mozo Jesu, kitlo sobi, poison paso, kon to varni. Mozo Jesu, kitlo sobi, poison taso, kon to varni. Surya prasad, sota vardi. So dista disra surya prasad sopta hardis vaibhavta so dista disra तर गायता हांव ताची वडवी जेजूस म्हजो प्रार्थुया. भोव मोगळ्या बापा तुजो उजवाड तुवें आमचेर फांकयलाय. उजवाड जावन तूं संवसाराक आयलोय आनी सर्वांची मनां उजवाडावंक जेजूक आपणायलेल्यांक हर एकल्यांक तुवें नवें जिवीत दिलाय. ह्या नव्या जिवितांत आमकां मेळिल्लो संतोश आमी हेरां सगळें वांटून घेवंक आनी तांणी तो आपणावच्या खातीर तुजे सशी येवची वाट तांकां तुवें कुशे वेल्यार आमच्या मुखांतर तूं तांकां उक्ती कर. हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नांवें. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. सरपद वेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर सर्वांचेर तुमच्या कुटुंबांत असल्या हर एकल्याचेर आनी कोणाचो उगडा आसका हांगासर तुमी येवन मागले तांचेर आपलो आशिर्वाद घाल्लो. हो सोन्यात क्रिस्ताच्या शांती समाधाने तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार